तुम्ही ऑफिशियल आसा हो प्रोजेक्ट. सगळ्यांत पयलीं हांव आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक धन्यवाद म्हणटा. तशेंच आमचे पावर मिनिस्टर श्री सुदीन ढवळीकराकूय धन्यवाद म्हणटा, कित्याक हो मुद्दो जो आसलेलो तो आमी असेंब्लीन गेली 2 वर्सां जाली एवरी सेशनाक हांव रेज करतालो, कित्याक हो एक इम्पॉर्टंट इशू आसलेलो. कित्याक क्रेन माउंटेड जी क्रेन आसा ती आमकां हांगा नासली. मुर्मुगांव एकूच क्रेन आसली, व्हेकल आसलेली जी आख्ख्या मुर्मुगांव तालुका 3 डिविजनांक सर्व करताली आनी आमची एवरी वीकान एकदां मुर्मुगांव येताली. आनी तेज्या लागून म्हाका दिसता खुबशे पावसाच्या पयलीं या पावसाच्या टायमाचेर झाडां कातरपाक बीन त्रास जाताले. आयज खरेंच हांव गोवोरमेंटाचे आमचे धन्यवाद म्हणटा, कित्याक आयज आमकां मुर्मुगांव स्पेशल ह्या डिविजनाक लागून आमकां एक सेपरेट व्हेकल मेळ्ळी आसा क्रेन माउंटेड, आनी तेज्या लागून हांव तांकां धन्यवाद म्हणटा. त्याच प्रमाणे जे आमचे सगळे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे स्टाफ जे आसा तेंच्यांनी जो तांकां त्रास जातालो, जी झाडां कापपाक या वयर चडपाक जे बल्ब चेंज करपाक जे केले तेज्या लागून जे त्रास जाताले, आयज म्हाका दिसता हेजे वरसून म्हाका दिसता तांकां खुबसो सपोर्ट मेळटलो आनी म्हाका दिसता कामां जी आमची उरताली ती फास्ट जातली. सो तेज्या लागून एक बरें कार्य केल्लें आसा आनी आमची दखल घेवन जी आमी डिमांड करताले तेजी दखल घेवन आयज गोवा गव्हर्मेंटान तशेंच पावर मिनिस्टरान आख्खे गोंयभर ही इशू हांवें घेतलो मुर्मुगांवचो, पूण हेजो फायदो आख्खे गोंयभर जालो आनी म्हाका दिसता आख्खे पावर डिपार्टमेंटान 50 व्हेकली इमिजिएटली घेतली आनी म्हाका दिसता एवरी डिविजनाक तेंच्यांनी धाडलेली आसा. आयज आमच्या मुर्मुगांव तालुक्यात जितले डिविजन सगळे कडेन एक व्हेकल मेळ्ळें आसा. आख्ख्या गोंयांत 50 व्हेकली सगळ्या डिविजनाक सेपरेट मेळ्ळा. आयच्या ह्या ताका लागून आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर आमच्या बरोबर आसा, बाप आमचो एडी, तशेंच आमचो एई आसा आमचो लुकास आसा आमच्या बरोबर, कारेकर आसा आमच्या बरोबर, तशें आमचे दोनूय जेई मुरगांवचे राजे आनी कदम आनी आमचो आख्खो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो स्टाफ जे हांगा उपस्थित आसल्या कारणान हांव तांचे खरेंच धन्यवाद म्हणटा. आनी ही जी आमची व्हेकल आसा ती आयच्यान आमी लॉन्च करतली. ऑलरेडी हांव तांकां विचारतालो कसो रिस्पॉन्स येवपाक लागलो. ते म्हणपाक ऑलरेडी बुकींग स्टार्ट जालें म्हणून. जालें मरे ऑलरेडी बुकींग स्टार्ट जाली का आमचें हें काम उरलें आनी ते म्हाका दिसता आयच्यान ते व्हेकल घेवन ते काम करतले, वीच वील बी मोर इजियर फॉर देम. सो तेज्या लागून मुर्मुगांवकार परत एकदां गूड न्यूज आसा, कितें जे आमी उलयता डिमांड घालता, खूब जाण म्हणटा कितें संकल्प उलयत आसा, बट ते उलयल्या उपरांत ते फॉलोअप करून काम करपाची ताकद दवरता आनी त्या हिसपान आमी हें काम घडोवन हाडलेलें आसा. आनी तेज्या लागून परत एकदां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक स्पेशली भारतीय जनता पार्टीचो जो आमचो मुखेलमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत ताका मनानसून हांव धन्यवाद म्हणटा. खूब कंप्लेन येताले जावं स्ट्रीट लायटा लागून ऑर ट्री कटिंगा लागून आनी हांगा गाडी नासली आनी आमकां गाडी एकूच फावटी मेळटाली. सो आतां तरी आमकां गाडी मेळ्ळा, सो आमी मॅक्सिमम यूज करूंक शकता मे बी स्ट्रीट लायट ऑर ट्री कटिंग. थँक्यू.